नवरात्रा उपरांत आता गोंयांत शारदोत्सवाची धूम चल्ल्या। साळेरी हॉल काणकोणा आणि नार्वे मया अनु शारदोत्सवात नवतरणाट्यांक कलाविष्कार दाखोवपाची संद मेळ्ळी। घेऊया दोनूय कडल्या सांस्कृतिक संचिताचो अणभव। काणकोणच्या साळेरी खोला सार्वजनिक गणेशोत्सवात अणू भरगच्च कलात्मक आणि सांस्कृतिक कार्यावळींची मेजवानी असली। जयराम पागीच्या अध्यक्षतेखाला अनुच्यो कार्यावळी जाल्यो। रांगोळी सर्त जाली, जातून एका परस एक कलात्मक आणि सोबीत सुंदर रांगोळी पळोवपाक मेळ्ळी। सुरवेक घेऊया काणकोणच्या विठ्ठल रखुमाय वारकरी मंडळाचो हरिपाठ। तुला रे आम्ही देव मानिला, देवा तुला रे आम्ही देव मानिला। बुधवारा कारापुर्तीस्क साखळेच्या विठ्ठल मंच सांगातीच्या नाट्य पंगडान पुंडलीक नायकाचे धन्याद देवचारा हे नाटक सादर केले। आयोजन समितीचो अध्यक्ष जयराम पागीन संस्थेक येवकार दिले उपरांत एक आगळो वेगळो नाट्य प्रकार लोकांक पळोवपाक मेळ्ळो। दर सप्तकात पुरा घेऊन बसता तो बुधवार घेऊन बसता म्हणल्यार दर बुधवारा त्याची पूजा करता हांव। पूण आयज मातशें चडूच हा। सकाळ धरया हेच चल्ला, घासपूस आणि घासपूस। सारखे तुझे आयज सांग कुराडीची पूजा सोपली। आता माया बद्दल ठेवतो परत येणार जाल्यार ताका उभो रावूंक जायना। देवच्या तुझे कशे म्हणजे सकाळी फुडें कुत्त करता त्या देवच्या अशी। अरे बाबा हांव फातोडी पियाता ताका एक कारण आसा। तुमकां खरें सांगू, हांगासर कोण सोरो रॉड घालता म्हणटकूच अनायसान मेळटा, पूण हांव फाटी आदी पियाता ताका एक कारण आसा। नार्वे मयेचे शारदेचे दबाज्यान विसर्जन जालें। हांगाचो दसरो होवूय नार्वेकारांचो एक म्हत्वाचो सण। पळोवया नार्वेचे कांय खीण। श्री सरस्वती माता की जय।
गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेंकार.